14 ऑगस्ट 1947 ह्या दिसाक पार्टिशन हॉरर रिमेंबरन्स डे म्हणत भारतभर फाळणेचो इतिहास सांगपाचो यत्न भाजपा सरकारान केलो। ताचोच भाग म्हणून पेडण्या हो दीस मनयलो। पळयात त्या वेळार भाजपाच्या मंत्री आमदारांनी मांडिल्ले विचार। 14 ऑगस्ट 1947 पार्टिशन हॉरर जेन्ना सबंद देश अखंड भारत आमचो जेन्ना 15 ऑगस्टाची स्वतंत्राची वाट पळयताले आनी तेच्या आदले दिसा जो पार्टिशन हॉररचो मुवमेंट जालो आनी हो मुवमेंट जाल्या उपरांत ह्या उपखंडाचे जे फाळणी जाली आनी हे फाळणी पाकिस्तान आनी भारत हे दोन देश तयार जाले। हे जाल्या उपरांत ज्या धर्मांतरा खातीर जे लाखांनी लोक आपली घरादारां सोडून आपली प्रॉपर्टी आसूं आपले सैर जागे आसूं वाडो गांव सोडून जेन्ना सीमा पार करूंक लागले दुसऱ्या देशांत वचपाक लागले तेन्ना आमच्या भितर कितकेशेच आपल्या देशाचे नागरीक लाखांनी म्हणा मिलियनी म्हणा तांकां मरण सुटचें लागलें। फॅमिली कपात जालेच। हें सगळें करता आसतना देश अखंड रावचे म्हणून आमच्या भारत देशांत रावल्ल्या लोकांनी देश अखंड दवरपाची एक ध्यास दवरली आनी हेज्या खातीर 15 ऑगस्ट आमकां इंडिपेंडन्स डे भारत देशाचो पळोवंक गावलो। हें करता आसतना आमी खूब पळयलें भारत देशान आमच्या जात पात ना घालता अखंड दवरपाक प्रयत्न केले। जेंच्यांनी सोंसलें हें सोंसता आसतना भारत देश उबो केलोच पूण जें हो हॉरर जो भयंकर जो काळ त्या टायमार आसलो तें पळयलें जायत जाल्यार तेच्या पासून आमकां खुबशें शिकूंक गावलें। मनयता जो खऱ्यांनी जे तेंच्या फॅमिलीक दूख जाल्ले ज्या आमच्या देशाक लागून तेंच्यांनी आपल्या जिवाचो आयज देशाक लागून प्राण दिल्लो आसा तेंच्या आयज आमी उगडासाक लागून फाल्यां 15 ऑगस्ट तेच्या पयलीं आयज आमी तेंचो उगडास करता जे आयज तेंच्यो फॅमिली कितल्योश्योच आयज आमच्या म्हाराष्ट्रा आख्या देशान कितल्योश्योच फॅमिली तेंच्यांनी तांकां मिस केल्ले आसा आनी आमी तांकां सगळ्यांक सल्यूट करता।